लोकसभा आणि विधानसभेत 33% बायलांक आरक्षण दिवपाचो कायदो पास केल्ल्यान आता सगळ्या राजकीय पक्षांक वेंचणुकेत राखीव सुवातेर बायलांक दवरची पडटली। आता मेरेन खंयच्याच राजकीय पक्षान बायलांक फुडारपण दिवंक ना। 1963 7 बायलां उमेदवार उर्मिळा मास्कारेन्हास 2 पानाचेर मुरगांवच्यान जिखली। 1967 2 बायलां उमेदवार जिखली, एमजीपीची शशिकला काकोडकर आणि यूजीडीपीची इलू मिरांडा। 1963 ते 2022 मेरेन विधानसभा वेंचणुकेत 139 सुवातेर बायलां उमेदवार दवरलो। तातूंतल्या 22 सुवातेर जैत शशिकला काकोडकर 5 आणि विक्टोरिया मामी 4 फावट जिखल्या। जेनिफर मोन्सेरात 3 फावट जाल्यार एलिना 2 फावट जिखल्या। तशें पळोवपाक गेले जाल्यार आता मेरेन फक्त 12 बायलां गोंय विधानसभेन पावल्यो। आता पळयात राजकीय पक्षांनी बायलांक विधानसभा वेंचणुकेनी कितली संद दिली। आता मेरेन 139 बायलां उमेदवार, तातूंतली 36 अपक्ष। काँग्रेसीन आता मेरेन वेंचणुकेनी 19 बायलांक तिकिटे दिल्यात। भाजपान आता मेरेन 10 बायलांक वेंचणुकेन दवरल्या। बायलांक उमेदवारी दिवपाक मोगोय फाटी, आता मेरेन फक्त 10 जाणांक संद। आपान गोंयान 2 वेंचणुके लढयल्यो, 8 बायलांक उमेदवारी। 33% राखीव आशिल्ल्यान बायलां फुडाऱ्यांक आता पार्टी लेव्हलाचेर उमेदवारी मेळपाक शकता। फामिली भितर संद दिल्यार फामिली राजाचो हुस्को, प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार।